भारतीय जनता पार्टीचा तुमकां कितें सांगचे दिसता एज अ कॅन्डिडेट? एज अ कॅन्डिडेट हांव पयले सुवातेर आतां बांबोये फुरसाकोणे आहा आनी हांव अर्घ दिता देवान म्हाका आयचो हो दीस दिला म्हूण आनी म्हाका ही BJPची सीट म्हाजेर एक विस्वास दवरून तेणी म्हाका फुडें काडला म्हूण हांव थँक्यू म्हणटा आमच्या फ्रांसीस सिल्वेरा बाब सराक तशेंच दाकू मडकयकराक तुषार बोरकराक तशें हिंगा एकठांय जालें तशें हांव रुदोल्फ बाबाकूय थँक्यू म्हणटा हांव थँक्यू म्हणटा हिंगा बांबोयेच्या फुरसाकोणे रावन आमच्या CMाक प्रमोद सावंताक तशें दामू नायकाक आनी जे कोणें म्हाजेर विस्वास दवरलो आनी हे टिकेट म्हाका फावो केला तो एकलोच म्हाजो देव हांव अर्घ दिता देवाक आनी सगळीं भाव भयणां जीं म्हाज्या सांगाताक आहा हो विस्वास दवरून म्हाका निवडून हाडलें म्हूण हांव थँक्यू म्हणटा. मॅडम तुमकां कितें सांगचे दिसता एज अ कॅन्डिडेट? आयज आमी हांगासर बांबोलीम फुरसा कडेन येयल्ली आसा देवाक आर्गां करून देवा कडेन मागता की आयज हो दीस आमी स्टार्ट करता हांगासर. आयज आमी सांताक्रूज सायडीक भोंवतली. सगळ्यान पयलीं हांव BJP पार्टीक थँक्यू म्हणूंक सोदता की तेंच्यांनी म्हाजेर विस्वास दवरून म्हाका ही टिकेट दिल्ली आसा. तशेंच आमचे MLA सांताक्रूजचे सर रुदोल्फ फेर्नांडीस तशेंच आमचे आदले आमदार सांतांद्रेचे फ्रांसिस्को सिल्वेरा तशेंच आमचे सर दाकू मडकयकर तशेंच आमचे तुषार बोरकर आनी आमचे पंच मेंबर तशेंच सगळे कार्यकर्ता जे हांगा जमिल्ले आसा तेंच्यांनी म्हाका सपोर्ट केल्लो आसा आनी म्हाजेर विश्वास दवरून म्हाका फुडें काडलेलें आसा. सो हांव जाता तितले प्रयत्न करून सगळ्यांचे जितलीं कामां आसा जावं कितें आसा तें सगळें करपाक प्रयत्न करतलें. सो सगळ्यां कडेन मागता की म्हाका जाता तितलें तुमचे कडेन जाता तितलें आनी तुमचो सपोर्ट आसूंक जाय आनी म्हाका तें वोटींग पडचें अशें हांव मागता. आयज बांबोळे फुरसा कडेन जे आमचे दोनूय कॅन्डिडेट जे सोनिया विदेश नायक सांताक्रूज मतदारसंघाचे BJP उमेदवार तशेंच सेंट लॉरेन्स आमचे पावलिना फ्रांसीस पो हे दोगांकय घेवन आमी ह्या फुरसा कडेन आयज आमी सांगणें केल्लें आसा. फुरसा कडेन बरीच हिस्ट्री आसा. सगळे जाती धर्माचे लोक ह्या फुरसा कडेन येवन पयलीं मागणी करता आनी जे कसलीय कोणूय वायट बरो आसल्यार सुद्दां ह्या देवा कडेन येवन ह्या फुरसा कडेन येवन आपली मागणी करता आनी तें सत्य जाता. आनी आमी ह्या वाठारांतले सगळे लोक हांगासर केन्ना ना केन्ना येवन फुलां आनी सगळे आपले मागणे करतात. तेच भाशेन आयज आमी प्रचाराक चालू करता आसतना आयज आमचो दुसरो दीस आमी सोनिया विदेश नायक आनी तशेंच पावलिना हांकां घेवन ह्या मतदारसंघान आमी सांताक्रूज आनी सेंट लॉरेन्साक दोनूय मतदारसंघान तेका लोकांचो बरो प्रतिसाद आसा आनी आमी तेज्या वांगडा आसा. आमच्या ह्या मतदारसंघांतलो लोकप्रिय आमदार आमचो बाबा रुदोल्फ फेर्नांडीस त्याच बरोबर सांतांद्रे मतदारसंघातले आदले आमदार आनी मायनॉरिटी कॉर्पोरेशनचे चेअरमॅन आमचे सगळ्यांचे इश्ट फ्रांसीस सिल्वेरा त्याच बरोबर मंडळाचे अध्यक्ष आसा तुषार बोरकर मंडळाचे सेक्रेटरी आसा दोन तशें बाकी सगळे कॅन्डिडेट आनी आमचे महिला मोर्चाचे आदले तशेंच बांबोळे ह्या गेले आदले सरपंच दिवना आसा त्याच बरोबर सगळे कार्यकर्ते मेन हांगा आमी जमले आसा. हे सगळे आयज देवा कडेन आमी मागपाक हांगा देवा कडेन येयल्ले आसा. आमकां ह्या मतदारसंघान देवान भोंवपाक आनी सगळें काम करपाक सगळे कार्यकर्त्यांक बरी सावध आनी बरी भलायकी दिवचे आनी वयता त्या घरांनी लोकांचो आमकां बरो सपोर्ट मेळचो हे आमी देवा कडेन प्रार्थना केल्ली आसा. हेच हें करून आमी आयज सगळ्या देवळांनी नाल्ल फुलां दवरून देवा कडेन आमी मागता आनी तशेंच घरांनी वचून मागतले आनी आमकां ह्या मतदारसंघांतल्यान दोनूय सीट निवडून हाडपा दिवपा जाय. आमच्या सगळ्यांच्या विस्वासाचेर हांकां दोगांकय टिकेट दिल्ली आसा आनी दोगांकय निवडून हाडपाचें आमचें काम आसा आनी तेका लागूनच आमी परत एकदां सगळे ही मॅसेज मतदारसंघातल्या दोनूय मतदारसंघात लोकां कडेन मागता की ह्या दोनूय कॅन्डिडेटाक आमच्या भरघोस मतांनी निवडून दिवचे आनी भारतीय जनता पक्षाचें चिन्ह आसा कमळ
ह्या पक्षाक आमी निवडून दितले आनी ह्या पक्षाची जी दुरा आसा जे पक्षान आमच्या ह्या मतदारसंघात काम केल्लें आसा तें काम फुडें व्हरपा लागून तांकां दोगांकय फुडें बरें सहकार्य मेळटलें अशें मागता आनी आमच्या मदीं सगळे लिडर आसा हे लिडरूय बी तेच भाशेन आपआपले परीन घराघरांनी भोंवपाचे प्रयत्न करतले. बरेच खातीर देव बरो दीस तुमकां सगल्यांक. आयज आमच्या मदीं आहा जो कॅन्डिडेट आमचे सांताक्रूजचे आमचे सोनिया नायक आहा, तशेंच आमचे लॉरेन्स आमचे जे जुवारी हांगासाय पडटा आमचे पावलिना फ्रांसिस्को पोप दोगांय बऱ्यांतली बरी कॅन्डिडेट ही आमच्या पार्टयेन आमकां दिलेली आहा, बीजेपी पार्टयेन. थँक्यू म्हणटा आमच्या CMाक तशेंच सगळ्या पार्टी ऑर्गनायझरांक आमचो प्रेजिडेंट सगळे जाणांक कित्याक बऱ्यांतली बरी दोगां आमकां कॅन्डिडेट दिल्या म्हणून. तसोच आमच्या मदीं आमचो फ्रांसीस आमचो एक्स MLA आनी बऱ्यांतले बरें काम करपी खुबशांनी तेणें कामां केलेलीं आहा. तसोच आमचो रामू आमचो जिल्ला प्रेजिडेंट आहलो. मागीर तसोच आमचो तुषार आमचो दोंड आसा. तसो आमचो राहुल त्रिकोलेकार आमचो ST समाजाचो आमचो लिडर. तशें आमचे दिवाना आमचे जे एक्स आनी सगळे हिंगासर म्हणजे गांव हिंगासर एकठांयले ते भावान भयणांनी. पयले सुवातेर आयज आमी हिंगासर बांबोई पुरसाच्या फुड्यान येयल्या कित्याक बांबोईच्या पुरसाच्या आशिर्वादान आमी सदांच फुडें वयता. आनी तुमी जाणा हिंगासर हो पुरीस मिलाग्रीस पुरीस आनी हिंगा भागलेल्या पुरसा कडेन की सगळ्या लोकांच्या मनांनी घाल आनी आमच्या कॅन्डिडेटाकी तांकां घोटाय दी कित्याक ह्या फुडें केन्नाय तेज्या कामां करपाक लोकांची मेन कितें आसता लोकांक कामां जाय आसता. केन्नाय कॉन्स्टिट्युएन्सीन जेन्ना कॅन्डिडेट बसता केन्ना निवडून येता तेन्ना मेन काम आसता लोकांची कामां करपाक. तांकां दार हाडपाक गेले जाल्यार केन्ना तांकां ना म्हणपाचें ना आनी डेवलपमेंट कामां जावंक जाय. ताका लागून डेवलपमेंट करपाक ताकाय घोटाय दिवची. म्हाजोय सपोर्ट आसतलो ताका सदांच. आमचो फ्रांसीस सिल्वेरा तेजोय सपोर्ट आहा. गव्हर्मेंटाचो ताका सपोर्ट आसतलो आनी म्हाजे हिसपान अशें जायत जाल्यार भरपूर कामां आमच्या लोकांक पळोवंक मेळटलीं. आनी कितें आसता जेन्ना जिल्ला आनी MLA वा बाराबर आसत केन्नाय जाल्यार कितें आसता डेवलपमेंट चड जाता. आनी तुमी जाणा BJP गव्हर्मेंटान भरपूर डेवलपमेंट केल्ले आहा. हे रस्ते हे फ्लायओवर आतां एक आसा मडगांव वयता तुमी जाणा आदी कितले त्रास पडटाले वचपाक. मडगांव वयतालो म्हणल्यार उमण येताली. आतां इतले रस्ते बरे जाल्ले आख्ख्या गोंयान प्लस आतां परवरी तेय रस्ते जावपाचे आहा. हे बऱ्यांतले बरें आमकां डेवलपमेंट ह्या गव्हर्मेंटा कडल्यान आमकां पळोवंक मेवता. आमचो नरेंद्र मोदीजी तसोच आमचो चीफ मिनिस्टर आमचो प्रमोद सावंत बऱ्यांतली बरी कामां करता. बऱ्यांतली बरी स्किमी हिंगासर हाडलेली आहा लोकांच्या फायद्याक आमच्या बारीक लोकांक. तुमी जाणा कितले स्किमी आतां हाडलेली आहा. तांकां पेन्शनां येता कितले लोक आतां पयशे घेता. चड करून व्हडली स्कीम आहा हाडल्या म्हणटा ती आमची DDSSY ती आमची एका केन्नाय दुयेंत जालो जाल्यार कितें आसता तांकां 5 लाख पासून एके फॅमिलीक मेवता. आनी हें व्हडलें काम जावन आसा कित्याक बारीक लोकांचें दूख आमकां सजमता. केन्नाय कितें आसलें की प्रायवेट हॉस्पिटलान घातलें जाल्यार लाखांनी बिलां येता आनी तांचे कडेन आसना पयशे आनी मागीर ती रिणां काडून भोंवता आनी मागीर रीण फारीक करपाक तेंचे आख्खें लायफ तेंचे टेन्शनान आसता. हें व्हडलें काम जें गोवोरमेंटान केल्लें आहा. तशेंच आतां म्हाजी घर स्कीम पासून ही हाडलेली आहा. खुबश्या लोकांक ते स्किमीची खबर ना. चडशें कितें आसता ही स्कीम न्हू कितें आसता भाटकार जे आहा आपणाच्या ओन भाटान पासून जर घर बांदलां आनी ते तर घर प्लानार दाखयलेलें ना. एक पाटी आसता पंचायतीक आनी व्हिडिओपाक घोट धरून बांदता घरां मागीर जेन्ना घर दाखयलेलें ना जाल्यार ते आतां रेगुलरायज करपाक बरें. नाल्यार कित्याक तूं रेगुलरायज करून वयशी जाल्यार ताका लाखांनी पयशे पडटा करतलो जाल्यार. ताका लागून ही बऱ्यांतली बरी स्कीम लोकांनी हो फायदो घेवचो. सगल्याकूच म्हाका दिसता चडशे एका वाड्यान म्हाका दिसता 30-40% लोकांक ही स्किमीची गरज आहा आनी हें केलें जाल्यार चड बरें जातलें. नाल्यार कितें जाता केन्ना एक पाट थोडे NGO असले आसता सगल्याच्या उलयना. थोडे NGO अशें आसता की एक पाट कंप्लेनी घालता. कितें आसता तुवें इलिगल बांदलें 1 फ्लोर एक्स्ट्रा बांदलो जावं तुवें सारकी परमिशनां घेवंक ना अशें म्हणून आमच्या कॉन्स्टिट्युएन्सीन अशें जालेलें आहा आनी आमची थिंगा घरा पासून मोडलेलीं आहा. म्हणून तें जायना जावपाक ही स्किमीचो फायदो घेवचो लोकांनी. आनीक हें इजी व्हरपाचें ना कित्याक एक पाट तर क्लियर जालें आनी फ्युचराक घर म्हणजे आपणाचें चड मोलादीक आसता आनी घर आपणाचें सांबाळपाचें फ्युचर आमच्या फुडल्या भुरग्यांक आमच्या फुडल्या पिडयेक सगळें क्लियर करून दिवपाचें काम हें बरें बरें केल्लें म्हणून गोवोरमेंटाक हांव थँक्यू म्हणटा. थँक्यू. भारतीय जनता पार्टीचा आयज आमी बांबोलीचो खुरीस होली क्रॉस मिलाग्रीचो खुरीस जावन आसा आनी हो सगल्यांचो खुरीस.
सगळ्या धर्माचो लोकांचो जावं हिंदू क्रिस्तांव मुसलमान आनी दुसरे आसा तितल्यांचोय धर्माचो खुरीस लोक हिंगा वयता येता तेन्ना आपले पांये पडटात जावं आपली गाडी वयताना हॉर्न तरी मारतात आनी ताजी भेट घेतात आमी सदांच ह्या बांबोली खुर्साचे आमचेर सदांच विस्वास आसा बांबोली खुर्साचेर आमी कितें मागलेलें तें सदांच आमकां बांबोली खुर्सान आमकां दिलेलें आसा जायतो लोक सबार लोक जो येता वयता तो आपली मागणी घालता परमर्शान मागणी घालता आनी परमर्शान हो खुरीस सगल्यांक दिता आयज जिल्ला परिशद इलेक्शन डिक्लेअर जालें आनी आमचे कॅन्डिडेट दोग जाण जावं सांताक्रूज कॉन्स्टिट्युएन्सी बाय सोनिया विदेश नायक आनी सेंट लॉरेन्स कॉन्स्टिट्युएन्सी बाय आमचे कॅन्डिडेट पावलिना ओलिवेरा पो दोगांय कॅन्डिडेट आमच्या दोनूय मतदारसंघांत आमकां BJP पार्टयेन आमकां ही दिलेलीं आसात हांव काळजांतान चीफ मिनिस्टराक डॉक्टर प्रमोद सावंताक पार्टीच्या प्रेसिडेंटाक दामू नायकाक आनी हेर आमचे कमिटी मेंबर्सांक काळजांतान तांकां देव बरें करूं म्हणटा कित्याक ही दोनूय कॅन्डिडेट जावं आमचे बरोबर आमचो इश्ट आमदार आसात सांताक्रूजचो बाबा रोदल्फ फेर्नांडीस तशेंच आमचो इश्ट दाकूबाब आसा आमचे ZP मेंबर आसा तशेंच सेंट लॉरेन्सान अध्यक्ष आमचे जिल्लाचो तेच बरोबर आमचे महिला प्रेसिडेंट आसा मतदारसंघांतले आमचे आनी तशेंच पंच आनी एक्स सरपंच बाय शिवना करगांवकर सगळे आमचे हिंगा वांगडी आसात तुषार बोरकार आमचो मंडलाचो प्रेसिडेंट आनी साबार आमचे पंच मेंबर हिंगा हाजीर आसात ST मोर्चाचो लिडर आमचो बाबा राहुल कुंकलेकार जनरल सेक्रेटरी आमचो दामू जावं शिरीश बाब आनी सगळे हिंगा आसा पंच आमी आयज बांबोली खुर्सा कडेन आमची सगळी मागणी धरून आयज आमी हिंगा लादीन केल्ली आसात आशिर्वाद मागलेलो आसा आमी बांबोली खुर्सा कडेन आनी म्हाका खात्री आसा बांबोली खुरीस आपलो आशिर्वाद आमचेर आनी सगल्यांचेर हाजीर आसलेल्यांचेर आनी सगल्या वोटर्सांचेर आमचेर आशिर्वाद घालतलो जी आमी कॅन्डिडेट आसात पावलिना पो आनी तशेंच सोनिया विदेश नायक आमी घराघरांनी आतां 2 दीस जाले आमी भोंवत आसात त्या वाटेन आमचो रोदल्फ बाब भोंवता ह्या वाटेन आमी भोंवता कॅन्डिडेटांक घेवन दुसरो आमचो कुंबरजाचो MLA तोवूय भाग आमकां लागता जो आमचो कारांबोलीचो बाब आमचो राजेश फळदेसाय तोवूय आमच्या सांगाता आसा हांव एकूच सगळ्या आमच्या वोटर्सां कडेन मागतां अपील कोत्तां जे आमचे दोनूय सिटां आसात जिल्लाची जी आमची BJPची आसात आमी सगल्यांनी एकवटान मोगान सगल्यांक भोंवया घरघरांनी वचोया वोट मागोया कितें डिफरन्सीस आसात जाल्यार आमी विसरून घेवया आनी लोकां कडेन आनीक फावट अपील कोत्ता आमचे जे कार्यकर्ते आसात BJPचे वर्कर आसात जायते आमचे वर्कर आसात आमचे सांताक्रूज सांत लॉरेन्स आनी कुंबरजुआंक सांत आंद्रेन हे वोटर्सां कडेन अपील कोत्ता आमचे दुसरे फ्रेंड्सां कडेन वेल विशर्सां कडेन हांव मागतां अपील कोत्ता तुमी आमच्या बाय सोनिया विदेश नायकाक आनी बाय आमचे पावलिना ओलिवेराक तुमी तुमचो मोलादीक वोट तुमी मातचो आनी दोनूय सिटां आमकां ZPची BJP पार्टयेक जैतिवंत करून दिवची म्हूण आनेक फावट तुमकां सगल्यांक हाजीर आसलेल्यांक आनी आमच्या सगल्या वोटर्सांक काळजांतान देव बरें करूं.